शाश्वतादाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनोती को शाश्वतादाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनोती को शाश्वतादाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनोती को ए पवित्र आत्म्या रोसणारा आनगे कृपेची बाणारा बोन ई काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां दार तुज्या आत्म्याक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी सर्वेस पराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया देवा आमचे बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावाताची काळजां आनी मनां उजवडायलीं आनी आमकां तुज्या जिविताची कुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूख धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. म्हजी देवा म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बोलले आनी कालतें काळीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा हांव तुका सोत मानता हांव तुजेर पातयतां सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाच्या काळजांत हांव दूख दवरतां. म्हज्या पातकांची काकूत कर. आमेन. बाप साहेबाचें तेजो पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिरळे सुबेश पोटचे तें साश्रमध्ये सुदैवन तुटचा पू जेजू. भगवती मरी देवाचे माई आंबापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोय बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. तुझे आसऱ्या काल आमी रिक्तांव ए भाग्यवंत मारये देवाचे बरे बेपरवाद करी नाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय बिगडांतली ए अनंतवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करूं जावंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड टाळल्यांनी मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीच्या बेगीन उठूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. पातकाची सुवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोडान वावरूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. संवसाराच्या बुलवण्यांक खोट्या इश्टांक पॉझिटिव्ह पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. सोबर पावटी आनी भोगतीपणान कुमसराचो आनी कुमन्यांचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेस्ताचे कायदे पाळूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. कोश्टा उपद्र्यामध्ये सोंसणीकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. पिडीत आनी दुखीन दुर्बळकायेन आनी आकांतांक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. मन बदलून देवाची परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाल माये म्हाका मोजूत कोर.
मरण लागीं पावताच हांव सासणांत भितर सरतां ते कुडीर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गुडी पर्यंत हांवें निमणो सुस्कार सोडू पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदराची माये. क्रिस्तान बासयलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया सर पवित्र आनी काकुसरा देवा, जाणें मनशाकुडाक आदार दिवच्या पासत तीन मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नव्यानाचे मागणे सगळी म्हणया. शाश्वत आदराची माये, पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजी दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे, हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पासरली आशया आनी बोरवाश्या पातक्याच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो, पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक, जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका, जो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवाक दिता, दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे ताई खात्री जशें हांव सोदमंता म्हज्या सासणाच्या साल्वासांची कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मोजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मोजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन, पूण भियेता पातकांचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो तोड भोवतो तो उपकार जो मागता तुजे ताईन. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून एमकोणाच्या सोपक्यांचे वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये दिमी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरे कृपयान मुरले सर्वेस पोटचे त्या साहस्ट्यामध्ये ते सुदैवान चवचीचा पूज जेसू. भगिती मरी देवाची माई आंबाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरे कृपयान मुरले सर्वेस पोटचे त्या साहस्ट्यामध्ये ते सुदैवान चवचीचा पूज जेसू. भगिती मरी देवाची माई आंबाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरे कृपयान मुरले सर्वेस पोटचे त्या साहस्ट्यामध्ये ते सुदैवान चवचीचा पूज जेसू. भगिती मरी देवाची माई आंबाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सापडल्यांक मोजत को रस्कोत काळजाच्यांक माग पडचे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेराची विनवती कोर सगल्या देवांक भेटलेल्या अस्तुऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी खोतीनी. प्रार्थया येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तुज्या अजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मुण्यारपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोरपणीचो तूं सो जियेताय आनी राजभूत चलयताय सासणाच्या ससनान. आमेन. ए बो कोणबाडी आंकवार मारये उगडास्तोर जी कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मदत सोदूंक गेलेलो
तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेन आसतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारचे आंकवारी माये म्हजी तुजे सोंसचे हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाची पुताची माये म्हज्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून ते आयकून घे आनी फुडादी कोर. आमेन. एक आकुस्सरा सुमिया जेजू गोडीत असले काकुतीन आनी शेवट असले मोगान ओजेपाच्या अल्तरा विशीं साक्रमेंतांत तूं रावताय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सौरपुर्यान तुजे दुलोप दुयळपणान आमचे मोती गिन्याण्याचे वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बोलया मोगान आमकां शेगुणांची वाट टाकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कुडनिश्ट्यांतली आकातांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताय आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत सरकार भोगूंक तुका सासूच्या ससना. आमेन. आमचो आदार सुम्याच्या नांवान. ताणी स्वर्ग आनी संवसार रुचला. सुमिया म्हजे मागणें आयकून घे. आनी म्हजें रुडोवन तुजेशी पावो. सुमिया आसूं तुमचे ताई. आनी तुमच्या आत्म्याताय. प्रार्थया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीच्या बोलाकी आनी मनाची शांती अनंदवंत आदारान भाग्यून सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
हे मोच्या उगडासाक कोरा ही जेजूची आज्ञा मानू वावरत्यानो फुडें सोरा मीस बेटून मोनी तोळ करू वावरत्यानो फुडें सोरा मीस बेटून मोनी तोळ करू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं. तुमचे सोय आसूं. मोगळ बाबरिणू जेजून ह्या संवसारान सगल्यांक आपणाची हाडली. अनुभव करून समाजान जाका पयस पयस दवरलोली ताका सगल्यांक लागीं हाडली. आनी होच बापाचो मोग ताणें दाखोवन दिलो, सांगून की बाप न्हय थोड्यांचोच पूण सगल्यांचो मोग करता. आनी हेंच आयज मुखार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू दाखयता. कशी भाशेन ही बायल जी जुदेव न्हय आसली तिका पुर्यान जेजू तिची मागणी आयकता. आनी आमचेय मागणी मुखार भावनो आनी भयणांनो जेजू आयकता. पूण फकत आमचो भावार तपासता. जे भाशेन जेजून बायलेचो भावार तपासलो आमचोय बी भावार तपासता. हे दिसांनी आमी जाणां कितल्या कश्टांक आडकुडींक आमी आसा आनी घुडी आमकां दिसलां की जेजू आमचे मागणी आयकना आनी घुडी आमी भावार्थान आलतावन दोलतावन दुबावतावन देवाचे पदवेचेर. पूण आमी जाणा जावया जेजू आसा आमचे बरोबर आनी तो आमच्या मागण्याक काण दितलो. तर हेंच भावार्थाचे देणी आमकां सगल्यांक हे मिसांत मागुया. आनी जाते बावडी आमच्या जिवितांत आमी हे भावार्थाचो देणी आमी जिवंक विसरल्या वो आमकांच बरें करतल्यांक आमी हे भाशेन लागीं केल्यांत आनी जे आमचेर वायट उलयतात तांकां पयसायल्यात हे भाशेन बेगडोसर आमी केला. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासो बेगीन सुदांच आंको मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमये काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमये काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. हे मीस हांव भेटयतां तेओदोरा डिसोजा ह्या आमचे बरेंचे आत्म्या पासत 2 दीस फाटीं ती सोंपून गेली. देवान तिका सासणेचें सूख फावो करून तिचे पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. तशेंच आयज जे आपलो वाडदीस समोर तांचे पासत मागुया. आमचो भाव फ्रांसीस फोर्सू आयज आपलो वाडदीस समोर म्हणटा. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी पिडेंत आसा ती भाव भयणां ताकाय बी बरी करूंक हे मिसांत तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर पवित्र बापा जेजूच्या कुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतली आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सासणेच्या मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारलें. तेवदोरा तुजे दुवेक ह्या जिविताचे सोर बाणपासांतली सुटोय आनी तुज्या विसरल्याच्या संगाता तुजी मोहिमा बगूंक तिका फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभूत चलयता सासणेच्या ससना. जेरमायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पोर अशें सांगता, त्या काळार
इस्रायलाच्या सगळ्या कुलांचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां जातली. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तलवारींतली वाटवली तांकां अरण्यांत बोगसोणें मेळ्ळें. इस्रायल आपल्या विसवाच्या जाग्यार वेता. पयस थावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोग हांवें तुजो मोग केला आनी म्हज्या मोगाक हांव थीर रावलां. इस्रायलाच्या आंकवारी हांव तुमकां आनी एकदां बांदूंक वेता आनी तूं बांदून येतली. नव्यान शृंगारलोली खुशाल करतल्या बरोबर आनीक पावट ढोलकी घेवन तूं नाचूंक भायर सरतली. सामाराच्या दोंगराचेर आनीक पावट तूं दाकां मोळें लायतली. वोंपी वोंपे गेले ते आपलें फॉल भोगूंक येतले. असलो दीस येवचो जालो की राखणदार आफ्रिमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठात, सियोना चडून वचुया, सर्वेस्पोर आमच्या देवा सोच. सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर कुशलकायेन तालयो मारात. राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक जय जयकार करात. परगोटात, वाखाणात, आड्डून म्हणात, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक सांडलोली इस्रायलाचो उरलेलो जोमतो. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. सगळीं म्हणुया, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिंपडायलो तोच तांकां जोमो करता. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो तांकां राखता. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलिश्ट राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतली. सर्वेस्पोराची उटोम वर्दना भोगूंक जोम्यांनी लोटोन येतली. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं. तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंद भरीत आसतले. ताचें रुदन सोंपोवन तांकां दितली संतोश. तांकां बसतली आनी दुखाचे बोलदेक दितली खुशालकाय. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. उद्गार. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदे उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया.
जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनच्या प्रांतांत कोसरून गेलो आनी कान्नाचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उयेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर, म्हजी दुवेक देंवचार जुबोर पिडापीट दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीच ताची कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल गोरणाच्या सांडोल्या शेळ्या सोरीन धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपुटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याच्या खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेल्या दोनीर पोटात ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच गोडेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबरिणो, आफ्रिकाच्या गांवांत, अमेरिकेच्या गांवांत तुमी जाणात जायती वर्सां फाटीं ह्या काळ्या आनी गोऱ्या मदें हे भाशेन अंतर आशिल्ली. त्या वॉज रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. आनी आतां पासून तुमकां दिसलां फाटीं जेन्ना आमचो जॉर्ज फ्लॉयड ताका हे भाशेन मारलो तेन्ना जायते काळे जायतो लोक उपरासलो आजून पासून ही अंतर कोतात न्हू. आनी असलेच वातावरणांत म्हगेलो बाबरिणो ही एक घोडणी घडलोली. आनी घोडणी एके फेरयेंत घडलोली. एक पस्कोटो विंगपी मनीस, ताजे सवें जायते पस्कोटे आशिल्ले, जायते काळरांचे गॅसीचे पस्कोटे, जावं तांबडे जावं धोबे येल्लो, आनीक काळोय बी पस्कोटो आशिल्लो. आनी लोक मुगळ बाबरिणो फेस्ताक येयलेलो भुरगीं बो करून तरेतरेचे काळराचे पस्कोटे घेतात, पूण काळे पस्कोटे घेयनात. आनीक हें पळोवन एक भुरगो ह्या पस्कोट्या कडशी वेता आनी ताका विचारता, कित्याक लोक काळे पस्कोटे घेयना, सगळे दुसरे पस्कोटे घेतात, काळे पस्कोटे कित्याक घेनात, त्या काळ्या पस्कोट्यान गॅस ना. आनी तो म्हणटा, बाबा सगळ्या पस्कोट्यान गॅस आसा, पूण लोकांचे मतींत गेलोलें आसा काळी वस्त बरी न्हय. आनी हाका लागून काळे पस्कोटे कोण घेनात. इट ऑल डिपेंड्स इन द मायंड, अपॉन द मायंड. तोकलेन कितें आसा तेंच लोक करता. पळय मुगळ बाबरिणो, आमचेय बी जायते फावटी आमी तशें करता. जे मनीस आमकां बरे नात, जे मनशाचें कितें आमी आयकलां वायट, ताका आमी भायरायतात. आनी ह्या दिसांनी खुबूच जाता तें, जेन्ना आमकां दिसलें कोणाक पॉजिटीव केस जाली आनी तो बाबडो बरो जालो, तरी पूण मुगळ बाबरिणो लोक ताका हे भाशेन पयस करतात, ताचे फामिलीक पयस. आनी तुमी जाणात दोतोरांक ह्या दिसांनी अशेंच करतात. दोतोर जे नर्सी कोवीड हॉस्पिटलांनी आसात तांकां बाबड्यांक ताका लोक हे भाशेन भायरायता. आमच्या गोंयांत दिसना, पूण दुसऱ्या राज्यांनी मुगळ बाबरिणो दोतोरांक नर्सींक पासून मारतात, तांचेर आक्रमण करतात, तांच्यो गाडी फोडटात, तांचें घर फोडटात. हे भाशेन देर इज अ डिस्क्रिमिनेशन. आनी आयज जेजू कितें करता काय असल्या वातावरणांत. ही कानांची बायल आमकां मेळटा, शी इज नॉट अ ज्यू, मे बी शी वॉज अ पेगन. तिका देव नाशिल्लो, तिका धर्म नाशिल्लो. आनी बायल एक मुगळ बाबरिणो, त्या काळार बायलांक कांय मान नाशिल्लो. देर वॉज नो रिस्पेक्ट फॉर विमेन. तरी पूण जेजू कितें करता, जेन्ना ती येता आनी म्हणटा, सायबा मातशें यो, म्हजी धूव तिचेर देंवचार बसला आनी खूब तिका सतायता. आनी आमकां हांगासर मेळटा जेजू ओगोच रावता, जेजू कांय म्हणना, ही डजंट से अ वर्ड. तरी पूण ती म्हणटा, सायबा यो. आनी जेजू म्हणटा, म्हाका फकत इस्रायल लोकांक धाडलात, न्हय तुमकां. आनी मागीर उपरांत
व्हडल्यांतले व्हडलें एक धोको कसो जेजू तिका दिता तो म्हणल्यार जेजू तिका सुणें म्हणटा आनी आपणाक सुणें म्हणल्या म्हूण ती कांयच म्हणून तरी पूण ओगी रावता आनी म्हणटा सायबा यो तूं म्हाका ओकमान कोर पूण म्हजी दुयेक मातशी बरी कोर आनी जेजू मागीर म्हणटा येदो व्हडलो भावार्थ हांवें केन्नाच पळोवंक ना विचारो पळयात जेजू विचारो हे वस्तुरेक हे भाशेन टेस्ट कोत्ता खरो पूण तो तिचो भावार्थ तपासतालो जेजून तिका कांयच म्हणूंक ना तिका सुणें म्हणलें तरी पूण शानो ही बायल आपल्याचो भावा सोडिना आनी मागीर जेजू तिचे दुवेक तेच गोडेक बरी करता तिगेर वचून आसतना तरी शानो हेंच जेजू आमचे लागीं मागता दुसऱ्यांक हे भाशेन भायर ना जावंक दुसऱ्यांक लागीं हाडूंक आनीक भावार्थ धरूंक देवाचेर आनीक तेवदोरा आमचे भयणीची पासत आमी मागतना आमी जाणां तिणेंय बी जायते कोर्स काडले 5 भुरग्यांची आवय जायते कोर्स काडल्या भुरग्याच्या घोवाच्या मरणा उपरांत आनीक खरेंच मागण्याची वस्तुरिती आसली जेन्ना दुयेंत आसली तेन्ना जायते मागणे बगून तेळसाचे मागणी ती कोताली तर आयज तिचे पासत आमी मागतना देवान तिच्या आत्म्याची काकूत करूंक आनी मनीस ती वस्कोत देवान तिका सासणाचें सूख फावो करूंक आनी भाशेन आपल्या सुगीच्या राज्यांत तिका घेवंक आनी तिच्या भावार्थाचो फोड तिका दिवंक तिचे पासत आनी तिचे फॅमिली पासत हे मिसान आमी मागुया अशें आसा देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो Baba तुझे उतर मानता मोगन तुका जिवित वमता Baba तुझे उतर मानता मोगन तुका जिवित वमता म्हजे बाबंदी आमचें बलिदान सर्पपिता देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्फोर मानून घेवं सर्वेस्परा त्या दोरा तुजे दुबेच्या ह्या 2-3 दिसांच्या मरणाच्या दिसाक आमी तुका भोमटावन त्या फारीकपणाच्या आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुज्या भक्तां बरोबर सासणाक तुका वाखाणूंक दोळ्यापणी तिका वर म्हूण आमी मागता ही आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारूया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणचे देवा सर काडी आनी सर ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निश्चितून आमच्या फायद्याचो तो संवसाराचें तारण मनशाकुडाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण ताजे दिशीन देवदूत तुका परिपाट करता तुजे मुखार सासणेच्या सासणाक संतोसतात तांचे सांगती आमची राळो मेळोवन येरून तरी तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 तलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उंचुर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचुर्गी तुका सोय सोय बापा करोस तूं पवितून सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कशेन कोस मोरो ससूंक मेळच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका तीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हज्या पासत तें वारवतले हें म्हज्या गुडासा खोरात. आमी तिसरा जबाब दिवन बाबाचो सगळी पुरो करुया. तुज्या कुर्सा आनी पुलोशिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमिया संवसाराच्या सुरबुंडाराम आमची सुरबुंड कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुलोशिवणपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरबुंडची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेजूची कुडन रोखो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रती मुखांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकुनी तियोदोराची काकूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बोरबास दवर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळना समेस्तांक तुजें पयसुडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकवार मरे देवाचे माये सांगती तिचे पती बागेन जुझे बागेन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधून आनी वैभव तुका सासच्या सासना. आमेन. जेजू आमची मागणी सगळीं आयकता. फकत आमचो भावार्थ तो तपासता. तो सगळ्या वेळार जेजूचेर आमचो भावार्थ धरूंक हे भाशेन आमचे बापा म्हणून आमकां देवाची कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताचे छेण्याक आमी बोरभाशेन नोतेकता. तर आमकां तुज्या काकृतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशे पळमण तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभोग चलयताय सासूच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सभे आसूं. तुमचे सवय आस. एकामेकाक मुखान शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे करून रगत हांव शेंग वेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्ताणें आसा पूण ताचे काकुतीर म्हजे आत्म्या तशेंच करीक बरा केन्ना पद दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमचो बाबाक तपासता आनी सगल्यांक एक सारके वेगळूंक तो येजुलो करता.
ताच्या जेवणात तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेजू भोव पोवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजी सोशिल्लो कोडचोरू कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Gesù म्हाका तुजी गरज सुके जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक मोल भिजलेचें योद्राक चलूंक बोलुबेचें तुजे बकर मागना जिवीत ना बोल Gesù ani podvi तुझे बगर मागना जिवीत ना बोल Gesù ani podvi. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी. दयाल देवा, सोगले रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणे आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. तेओदोरा प्रितीचे बापा, तेओदोरा तुजे दुबेच्या खातीर भेटलेलें हे बलिदान आनी आमची मागणी दुयें मानून घे आनी तुजे काकुतेन तुजी सोर पातकांची सोर कोतां दोन काड म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सुरबेस्पो तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोमीन जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या पाट्यान तुमचे जतन घेवंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जेता राजभर चलिता सासूच्या सासनान. आमेन. वसून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Marie sodar tuzo Zaung shevodia magniazo Putan tuka kelia deku Alda
받겠소 소다 자이도 알라시로 디마이 함가드소 소다 자이도 알라시로 디마이 함가